Activist Swapnesh Shelekar has said that Kamla Prasad Yadav's declaration that he built a private stadium, since the Goa government could not build one, is a shame to the government. The irony was that Chief Minister Pramod Sawant and BJP leaders including Minister Movin Godino were there, he stated. The stadium has no occupancy, no sanad and high-tension wires can be seen in the vicinity. The stadium was inaugurated by India's T20 captain Surya Kumar Yadav. Listen to this in-depth analysis from Swapnesh. नमस्कार इश्टानो. फाटल्या 4-5 दिसांक गोंयान एक न्यू क्रिकेट स्टेडियम बांदलो एक प्रायव्हेट इंडिव्हिज्युअल बाय नेम कमला प्रसाद यादव. तो चिखलेचो आदलो सरपंच आनी बिल्डर बाय प्रोफेशन खंय. सो त्या स्टेडियमा संदर्भान सरकाराचो बिहेवियर आनी मिडियाचो बिहेवियर समजून घेवपाक तुमच्या समोर हाडपाक हो ब्लॉग सुरवात करूया. 28 तारखेक ही बातमी आनी टायटल पळया बातमीचे. With not enough grounds in Goa, father builds cricket stadium for his 2 children to train खंय. त्या आर्टिकलाचेर अशें सांगता की कमला प्रसाद यादवान खंय 2021 तो जागो घेतलो खंय लोटले खंय जाणा इश्टानो. वेर्णा इंडस्ट्रियल स्टेट आहा पळय ताचो फेज 4 आहा न्हू. ज्या जाग्याचेर फेज 4 सोंपता वयताना हांगाच्यान वेर्णाच्यान लोटले वयताना डाव्या सायडीन IFB आहा दिसता. IFBच्या फाटल्या वाटेन हो स्टेडियम बांदला. धड वाटूय ना वचपाक हरशी पूण बांदलो. एक सरपंच मोविन गुदिनोचो मनीस कितेंय जावं शकता गोंयान. सद्याक गोंयान कितेंय घडोवं शकता आनी सरकाराचो हात आसात न्हू. सो तेणी बांदलो. आतां तो स्टेडियम बांदलो पळय तो स्टेडियम आतां इनॉग्रेट जावपाक जाय. तो आतां इनॉग्रेशन काल 1 तारखेक आमच्या CMच्या हातीन जाला, मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत. आनी तेन्ना उपस्थिती लाभयली आमचो इंडियन क्रिकेट टिमीचो कॅप्टन सूर्य कुमार यादव हो उपस्थित आसलेलो. सो अशी ही बातमी. आतां क्रिकेट ग्रावंड बांदलो. गोंयान ग्रावंड नासलेले तेज्या भुरग्यांक खेळोंक मेळनासलेलो म्हणून प्रायव्हेट इंडिव्हिज्युअलान ग्रावंड बांदलो. आतां हे सर्वसामान्य सरकाराक अशी लजेची गोश्ट. कित्याक सरकारा कडेन जमोंक ना, एका इंडिव्हिज्युअलान बांदलो. हितून लज दिसूंक जाय न्हू. सरकाराचें काम कोणी दुसऱ्यान केलें पूण ना, हांगासर गर्व दिसता. आतां तो भुरग्यांक जाय म्हणून बांदले पूण तो आतां बाकीच्याय भुरग्यांक खेळोंक दितलो फुकट पयशे घेवन कितें तें आमकां सद्याक तरी खबर ना. प्रायव्हेट बांदला, ताका खर्च येयला. कोणाचे पयशे लागला आसतले ते आतां सरकाराक जर इच्छा आसा जाल्यार सोदून काडचे तेंच्यांनी, पूण ना काडचे. कित्याक सरकारांतलो मनीस सगळें माफ. तेजेच उपरांत 2 दिसां उपरांत हेरल्डाचेर आनी हेर न्यूज चॅनलाचेर त्या स्टेडियमाक सगळी परमिशनां ना म्हणून अशी बातमी पळोवपाक मेळ्ळी. आमी घेतला ती हेरल्डाची. हेरल्ड कितें म्हणटा तें पळोवया. विलेजर्स रेज रेड फ्लॅग ओवर लीगल स्टेटस ऑफ क्रिकेट ग्रावंड इन लोटली. सो लोटलेचे लोक कितें म्हणटा आनी तेंच्या सरपंचाचो एक व्हिडिओ पळयल्लो हांवें. तो म्हणटा त्या स्टेडियमाक ऑक्युपन्सी ना, सनद ना. आनी हो जर फोटो पळयत जाल्यार त्या स्टेडियमाच्या वयल्यांतल्यान हाय टेन्शन लायन वयता. आमच्या शेतांतल्यान सुद्दां हाय टेन्शन लायन वयता जाल्यार आमकां ते रिस्ट्रिक्शन्स घालतात. पूण ना, सरकाराचो मनीस सगळें माफ. मोविन गुदिनोचो मनीस कितेंय करूं शकता गोंयान. तशेंच तेजे उपरांत हे न्यूज येयली म्हणून सरकाराक किंवा सरकाराच्या मनशाक आमी कसलो प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करूंक वयता लज बीन दिसपाचो तसो कांय प्रकार ना. ते 1 तारखेक वयता, इनॉग्रेट करता आनी फक्त CMूच न्हू, CM वांगडा मोविनाचो मनशाचो स्टेडियम म्हणटकूच तो थंय आसा स्वाभावीक आहा. देर इज नो फर्दर कमेंट्स ऑन दॅट. पूण BJPचो अध्यक्ष कितें म्हणून गेल्लो, खासदार सदानंद शेट ताणावडे कितें म्हणून गेल्लो, तुमच्या सरकाराच्या विरुद्ध उलयलो तर तुमचे कडेन जमाना, सरकारा कडेन जमाना म्हणून तेणी बांदले हे सांगता तो. आनी तुमी इनॉग्रेट करूंक वयता. कितें म्हणून गेल्लेत तुमी? सरकाराच्या विरुद्ध उलयता न्हू तो मनीस आनी तुमी तेच इनॉग्रेट करूंक वयता. तरी आतां प्रश्न हो येता, सरकारा कडेन जमोंक नासलेलो, तुमकां आतां एक रेडीमेड स्टेडियम मेळ्ळो आहा, प्रायव्हेट इंडिव्हिज्युअलान बांदला.
तुमी ताका विचारा, बाकीच्याय भुरग्यांक खेळोंक मेळटलें न्हू फुकट पयशे दिनासतना, काय तुका पे करचें पडटलें? हो भुरग्यांचो इमोशन दाखोवन भुरग्यांक ग्रावंड नासलेले खेळपाक तांकां खूब इच्छा आसलेली म्हणून आपूण बांदली. आतां बाकीच्या भुरग्यांक जर खेळोंक येवंक जाय जाल्यार आपल्याक फारीक करा मागीर खेळोंक दितलो असो कितें हिशोब ना न्हू तो. जर तसो आसा जाल्यार हांव प्रपोजल घालता सरकारान तो ग्रावंड आतां एक्वायर करचो. बाकीच्यांकूय खेळोंक मेळ्ळो ना रेडीमेड ग्रावंड तुमकां. तेच वयल्यान आतां हे सरकाराक आनी गोंयाक लुकसाण आहा. कित्याक जर इंडस्ट्रियल स्टेट जर फाल्यां ते वाटेन एक्सटेंड करपाची जाली जाल्यार करूंक मेळचो ना, कित्याक आतां तो ग्रावंड येयल्लो आहा. तो ग्रावंड ज्या जाग्याचेर आहा थंयसर एक्झॅक्टली इंडस्ट्रियल स्टेटाची बाउंड्री आहा. सो इंडस्ट्रियल स्टेट आतां थंयसर एक्सपान्शन जावचें ना त्या कुडक्याक तरी एटलिस्ट. सो लुकसाण जालें. सरकारान हेजेर मातशी तरी न्हू वापरपाची. फक्त आपस्वार्थपणा केलो, देश वयर आहा, देशान गोंयूय आसा, गोंयाक लुकसाण जातलें अशें जायत जालें. आनी गोंयकारांकूय विचार करा. Like, subscribe and get notified.